अनंत बापाक आनी पुत्राक आनी स्पिरिताक आमेन. प्रितीच्या भावा भयणांनो, उंड्या रुपान आमचे मोदें रावतल्या जिव्या जेजूक आमी बुजोवंक आयल्या. थोड्यो घडयो ओगेपणान काळीज मौन शांत करुया आनी जेजूक आमच्या मोदें घेवंक तयार जावया. दोळे बंद करुया. आतां आमी जेजूक येवकार दिवया. गायन D8 दुलोब जेजू मोगाळ उदार. दुलोब जेजू मोगाळ उदार, कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमचे सुरशीं दीस रात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बोगोळ्येर कोण आसा, सोंपून प्रिती करतलो. आपलो सांगात आमकां दिता, वांटो देवीक मोगाचो. नमस्काराचे मागणे. जेजू म्हणटा, मागात आनी तुमकां मेळटले, सोदात आनी तुमकां गावतले, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. आमचें मागणें आयकतलो जेजू, आमच्या मागण्यांक जबाब दितलो जेजू. मागण्यांतल्यान आमचो बावट वाडयतलो जेजू. ह्या वेळार उंड्याच्या रुपान आमचें मोदें हाजीर आसा. ताचे आसने भोगुया आनी सगळे खालतीकायेन मान बागून ताका नमस्कार करुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. मोगाल भावा भयणांनो, आमी सगलीं पातकी आमची पातकी जिवीत ओळखून घेवन जेजू लागीं बोगसणें मागता. तातूंत आमचें वर्तेपण आसा. ह्या वेळार निमेरूच रावून आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करुया. थीरपणान आनी मागणें करून ना जायत. मागलेली वस्त आमकां मेळूंक ना म्हणटच आमचो विस्वास देवाचेर उणो जाला जायत. तशेंच दुसऱ्याचो गरजो वळखून घेवन दुसऱ्याच्या उल्याक कान दिवन तांच्या आदाराक आमी पावूंक ना जायत. असल्या आनी साबार तरेच्या चुकीचे ओगेपणी बोगसणें मागुया.
देवाक दिनवाशी जावप। मोगाल भयणी भावानो, दर दिसा आमी जायती देवाची बरेपणां आमच्या जिवितांत अणभवता। जायते फावटी आनी साबार तरेनी आमी जेजू लागीं मागलोलें आमकां फावो जालां। थोडोसो वेळ ओगेपणी सगळ्या बरेपणाचो आमी उगडास करुया। आमी गायन गोवया E12। जी बरेपणा कशी नियाळटेल्या, तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या, तुजी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या, तुझे उपकार दोनिया कशे बाडयतेल्या, स्वर्गानी संसार ही तुजी नवला, चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतया, दान सुर हातांनी तुवें आमकां दिलाय, सासणाच्या सासणांक गायता तुजी महिमा, तुजी बरेपणा कशी नियाळटेल्या, तुजो अगणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या, तुजी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या, तुजे उपकार दोनिया कशे बाडयतेल्या। देवाचें उतर आयकूंक सगळीं आमी उबी रावया। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या, आनी तो मध्यानेर ह्या इश्टा सरशीन वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणें दी। पयनार आसुल्लो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर येवन पावला, ताका वाडटो म्हळ्यार म्हज्या लागीं कांय ना, आनी चिंत्या तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराळ खील घालून जाल्या,
म्हजीं भुरगीं म्हज्या पासले न्हिदल्यांत. आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगतां, इश्टागते पसून उठोवन तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासतना ताणें विचारिल्ले खातीर कोणी उठोवन तो ताका तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगतां, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदां आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयता ताका उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक दिवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका इच्छु दीत. खोटें आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्याक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गींचो बाप आपणे लागीं मागिल्ल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. नियाळ. मोगाच्या भावा भयणांनो, ल्हानसो नियाळ ह्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमी करुया. 4 मुद्द्यांचेर आमचे लक्ष घालुया. पयल्या सुवातेर गरज. एक इश्ट गरजेक सांपडून आपल्या इश्टाचेर विश्वास दवरून आपल्या इश्टा लागीं गरज मागोवंक वेता. आमचे जिवितांत आमी गरजेक सांपडल्या वेळार आमच्या घरच्यांचें, शेजाऱ्यांचें, इश्टामित्रांचें तशेंच देवाचें दार आमी मारता. जें कितें आमकां जाय आसलें तें पावो जालें त्या दाळा आमी खुशाल जाल्या. पूण मेळोंक ना तेन्ना आमचें धरून ताचें सवय कसलें जालां काय? देवा लागीं मागिल्लें आमकां जायते पटी मेळोंक नातल्या वेळार
आमचो वेव्हार देवा संगी कसो आसा? देव आमचे मागणें आयकना अशें आमकां दिसलां काय? दुसऱ्या सुवातेर आयकप. मोद्यानेर इश्ट आपल्या इश्टाचें दार बोडयता. इश्ट आनी ताची भुरगीं न्हिदिल्लीं आसतात. इश्टाचो आवाज आयकून ताका जाग जाता आनी भितर तावन आवाज दिता. जायते फावटी कसल्या ना कसल्या गरजेक लागून आमी दुसऱ्याचें दार बोडयता. थोडीं दार उगडटात, थोडीं साबार तरेचे विचार करतात आनी थोडीं दारार मारलें आयकून ओगीच न्हिदिल्लें डोंग घेवन आसतात. असलें धोरण आमचें जालां काय? दुसऱ्यांचो ताळो आयकून आमी तांच्या गरजांक पावल्या काय? तिसरे सुवातेर आडकोल. दाराक खिल्ली घातल्या, भुरगीं न्हिदुल्लीं आसात. आसा थंय वचून उंडो घेवन येवंक आडकोली आसात. पूण इश्टाचे कोरंदेक लागून ताका गरज ते काडून दिता.
थोडे पावटी आमकां बऱ्याक पडटा तेन्नाच आमी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावता. जेन्ना आमी आडकोली उतरून दुसऱ्यांच्या गरजांक पावता तेन्ना तातूंत आमचें वर्तेपण आसा. तशेंच देवा लागीं आमी मागलोलें आमकां मेलूंक ना तेन्ना ताचे लागीं मागूंक आमकां आडकोल जाता. पूण देव रावता आमचो बावार्थ वाडोवंक आनी बरें तें बऱ्या त्या वेळार आमकां दिवंक. चवथे सुवातेर देवाचें आसनें भोगोवप. आमी मागलोलें आमकां मेळटा तेन्ना आनी देवाचें आसनें आमच्या जिवितांत भोगूंक पावता. तशेंच दुसऱ्यांच्यो गरजो ओळखून तांकां कळटा वो ना कळटा तांच्या गरजांक पावून आमचे वरवीं देवाचें आसनें तांच्या जिवितांत आमी अणभवूंक दिता. तर थीरपणान आनी विस्वाशीपणान मागून देवाचें आसनें भोगुया. तशेंच एकामेकाचो गरजो ओळखून घेवन एकामेकाच्या आदाराक पावून एकामेकाक देवाचें आसनें भोगूंक दिवया. भावार्थाची मागणी. ह्या वेळार सगळीं आमी दिमी घालया आनी आमच्यो गरजो जेजू फुडें दवरया. बापा, पवित्र सभा म्हणलें भावार्थी कुटुंब चलोवन व्हरच्या. आमच्या पापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी सर धार्मीक भाव भयणीक तुज्या आशिर्वादान भर.
तांणी परगट करचे मिसांव संवसारार रुपांतर हाडूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर. ह्या संवसाराच्या आशेंतले आनी वायटांतले तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण तुज्या लागीं परतून मागता. आमची जबाब. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, जायत्या जाणांक फावो तें काम नासतना निरुद्योगानाच्या समेस्ताच्या जिवितांत दिसपडतो ग्रास जोडूंक फावो तो वावर दी. कुटुंबाच्या वडिलांनी कश्टांच्या वेळार कंगाल जायनासे जिवितांत येवचे हर एक सूख आनी दूख स्विकार करन तुजेर भरवंसो दवरून जियेवंक फावो कर म्हूण मागता. आमची जबाब. बापा, आमचें मागणें आयक. काम नासतना फुडाराची चिंतना करच्या सर ह्या जाणांक तूं राख आनी सांबाळ. तांचे थंय आसली सकत आनी देणी बरो वावर करूंक अवकाश मेळोवंक तुजो आदार दी. सर अवघडांतले तांकां राखून व्हर. विविध रितीच्या आमालांक ड्रग्जांत वायट संवयांक लागून बाली जाल्ल्या आमच्या ह्या जाणांक तांचें उणेपण वळखून मन बदलून बरें जिवीत जियोंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. आमची जबाब. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टोवच्या भाव भयणीचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. बापा, आमचे तावन ही पिडा नास कर. कोण ह्या पिडे वरवीं देवादीन जाल्यांत तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशव दी. तांच्या कुटुंबांत शांती समाधान दी. ना त्या पिडे वरवीं उतर प्राया वरवीं एकसूरपणा वरवीं कश्टोवच्या आमच्या पिरगजेंतल्या हर एक भाव भयणीक एवकारिस्तांतल्या जेजूतावन शांती समाधान लाभाशें कर म्हूण मागता. आमची जबाब. बापा, आमचें मागणें आयक. आमचो देश आनी समाज चलोवन व्हरच्या सर राजकीय मुखेल्यांनी लोकां थंय मनस्ताप हाडिनासतना लोकांची गरज समजून शांतीचें समाधानाचें राष्ट्र बांदून हाडूंक कृपा दी. तांचे ताब्यान आशिल्ल्या लोकांची दयाळपणी सेवा करूंक बरें मन तांकां लाभय म्हूण मागता. आमची जबाब. बापा, आमचें मागणें आयक.
आतां आमी ओळखून घेवया आमची चूक. देवाक आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. प्रत्येक मागण्या उपरांत आमची जबाब आसतली, काकलूत म्हजी कोर सोमया. फकत कायदो पाळच्या मोनान मिसाक गेल्याव देखून दुसरो कसलोय वावर पडला तेन्ना ओ ल्हानशी ओडचून आयल्या जाल्यार मिसाक आमी वचोंक नासतना रावल्याव देखून मिसांत शिताबेन वांटो घेवचे बदलेक तोंड उगडी नासतना मोनो कसो रावला देखून मिसार प्राचिताची रीत एक बेश्टीच चाल कशी पाळल्या देखून देवाचें उतर परगटूंक फावो ती तयारी करूंक ना देखून देवाचें उतर आयकून फावो ते पोरी करूंक ना देखून प्रवचना वेळार ध्यान मन लावंक ना देखून कसलोच आदार मागल्यार गुणगुणला देखून आमी पवित्र सभाच्या वावराक फूल ना पाकळी दिवंक पाटी सोरल्यावन देखून म्हज्या गोरवाक व्हडपणाक हांवें म्हाकाच मोडूंक ना देखून एकवटाच्या जेवणांत फावो ती तयारी नासतना वांटो घेतला देखून जेजू काळजान घेतला पूण जिवितान ताचे भाशेन जावंक वावरूंक ना देखून म्हज्या घरच्यांक आनी शेजाऱ्यांक हांवें बोगसूंक ना देखून वावरार जाग्यार दुस्मानकायेन जियेला आनी बदला घेवंक वावुरला देखून संवसारांत रावून संवसाराचो जाला देखून देवाची काकलुतीक आमी उलो मारलो आनी दुबावा वेणी देवाची काकलूत आमी चाखल्या आसतलीच. आतां जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळी स्कोर म्हूण गीत गावया. R15. जेजू मोगाच्या आगट्या आमची लासूंदी काळजां तुझ्या मोगाच्या उज्यान
तुझ्या मोगाच्या उज्यान जेजू मोगाच्या आगत्या आमची लासूंदी काळजां तुझ्या मोगाच्या उज्यान तुझ्या मोगाच्या उज्यान जोयराग देव जोलता तोय आमी प्रीती ओपू जयोपमान कोता तोय आमी माफी करूं जेजू मोगाच्या आगत्या आमची लासूंदी काळजां तुझ्या मोगाच्या उज्यान तुझ्या मोगाच्या उज्यान सगळी आमची मागणी एक करून त्या जिजून शिकयलेले मागणे आमी बारोबर म्हणुया. आमच्या बापा चुरगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. शेवटाचे मागणे. मोगाळा जेजू बापाचे खोशेक पाळो दिवन तूं ह्या संवसारांत आयलोय आनी दिल्लो वावर शार्ती पावयतोच तूं बापाशी परत परतलोय. आयच्या काळार तुजो धर्म परगोटणेचो वावर नेटान फुडें व्हरूंक तूं आमकां दर एका मिसाचे भेटेन तुज्या मासा रक्तान पोसताय आनी समाजान पाटयताय. तर जंय आमी आसांव जंय आमी भोंवतांव आनी जंय आमी आमचो वावर कोत्ता थंय आमी तुकाच परगोटवंक तूं आमकां तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. शेवटाचें गायन घेवया F20. सरसों पोळ्यान तुमचे सांगाती आवासा संसार सोंपो पोळ्यान
तुमचे सांगाती हांव आसा बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा पवित्रात्मा घेयात ताच्या बोळान सक्तीन देसान देसान सगळ्यांक म्हजी गोवाय जायात संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा संसार सोंपोपर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसा